नेहरू बागान फाटल्या दिसांनी काही जी 31 to 33 जे गाडी असले पळय दोन्ही सायडी रोड सायडीचे ते डेमोलिशन केल्ले गेले, हायकोर्टाची ऑर्डर असली. ह्या हेजेर तुमी एकदां इन्स्पेक्शनूय केल्लें, तांकां सांगलें गेलें की ते मुवेबल दवरचे म्हणून आसता आनी म्हणजे थंयच प्रॉपर दवरचे न्हू. अखेरेक ते डेमोलिशन केले. ह्या हेजेर तुमचें म्हणणें कितें? वयल्यान दुसरो प्रश्न त्यांची मागणी जी आसली की आमकां प्रॉपर थंय फीश मार्केट जावचें, व्हेजिटेबल मार्केट जावचें, कित्याक जायतो लोक स्थानीक थंय आपलो बारीक बारीक बिझनस करताले. आयज खंय तरी तांचो तकलो वयलो सहारो गेल्लो आसा. सो कशा तरेन मॅनेज जातलें आनी कशा तरेन तांकां जागो नोटिफाय करून त्याच जाग्याचेर तांकां मार्केट आनी व्हेजिटेबल दिल्ले वयतले? डेफिनेट कितें जाता, एक जनरल ऑर्डर हायकोर्टांतल्यान आयिल्ली आसा की रोड सायड जे कियोस्क गाडे जे आशिल्ले, जे गाडयेक म्हणजे रोडार चलता त्या गाडयेक लागून त्रास जाता, हे सगळे काडून उडोवचे म्हणून. सो ताका लागून एकदां डिमोलिशन आयिल्लें तेन्ना आमी ट्राय केल्लें की सरकारा कडेन उलोवंक तें डिमोलिशन स्टॉप करपाक लागून. पूण तेन्ना सगळी डिटेल कळून आयली की ही हायकोर्ट ऑर्डर आनी हायकोर्ट ऑर्डरीच्या फुडल्यान आमकां म्हणजे आनीक कांय ताका उपाय नाशिल्लो. सो ताका लागून लोकल जे गाडेकार आसा तांचे कडेन आमी एक 2-4 मिटिंगो तरी घेतल्यो आनी तेजेर सोल्युशन कितें तरी काडपाक ट्राय केलें. एक सायडीन गाडे घालून म्हणजे 25 मिटराच्या भायर गाडे घालून जर जाता एक सायडीन जाल्यार बीन हें करून. पूण तरी पूण ते गाडेकार चड असल्या कारणान तेंच्या म्हणजे सिरीज ऑफ मिटींग जाल्यो पूण ताका सोल्युशन मागीर येवंक ना. एनिवेज फुडें वचून डिमोलिश जेन्ना जालें, एक भितर वायट गजाल जाली की म्हणजे गांवचें जें मार्केट आसा, फीश मार्केट, व्हेजिटेबल मार्केट, हें डिमोलिश जालें. आनी म्हाका दिसता ह्या निल्ला एक असो गांव आसा की लोक थंयचे स्थायीक लोक जे आसा हे नुस्तेकार भरपूर शेतकारूय आसा, ते आपूण सकाळीं फातोडेर वचून नुस्तें मारून हाडून आपल्या त्या मार्केटान विकता. आनी हें नुस्तें व्हरपाक फक्त हांगचेच न्ही तर भायले सगळे गांवांचे लोक म्हणजे गांवठी नुस्तें आमी जशें म्हणटा हे फामाद नुस्तें सगळे गांवचे सरावंडींग लोक जे आसा हे ह्या आमच्या निल्ला गांवांनी नुस्तें व्हरता. तशेंच आमची काळंगां भरपूर फेमस, आमचे व्हेजिटेबल्स आसा, भिकणां लायतात ते, अळसाणे लायतात, कितल्योश्यो भाजयो लायतात. सो ह्यो सगळ्यो ते काडून मागीर ते मार्केटान हाडून विकून आपले फॅमिलीचें पोट भरताले. सो ताका लागून जेन्ना म्हाका ही डिमोलिशनाची गजाल कळ्ळी, तेन्नाच हांव नाशिल्लो, भायर आशिल्लो, तेन्नाच हांवें कॉल करून आमचे जे भाव आसा थंय, आमची भयणां जी आसा फिशर आसा, व्हेजिटेबल कोण आसा, सो तांकां सांगलेलें की हांव कितेंय जावं तें हाडून तुमकां हांव रिस्टोर करून परत दिता म्हणून. आनी ते उतराचेर हांव येवन दुसरे दिसा हांवें थंय नेरूल पंचायतीन मिटींग घेतली. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराची आमी भेट घेतली. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांनी सांगलां की प्रॉपर चॅनल एक एप्लिकेशन मूव करून आमच्या स्थायीक लोकांक एक मार्केट, एक फीश मार्केट आनी एक व्हेजिटेबल मार्केट आमी करून दिवपाची आमकां सामकी गरज आसा. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांनी सांगलां की आमी दिवया म्हणून. सो प्रॉपर रेजोल्युशन पंचायतीन मूव केलेलें आसा. फुडल्या काही दिवसां भितर आमी हे दोनूय मार्केटां, एक फीश मार्केट आनी एक व्हेजिटेबल मार्केट, आनी हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की पयलींचें जें मार्केट आशिल्लें हें धाकटें आशिल्लें. कित्याक जे दिसा थंय नुस्तेकारां कोण विकपी आसा ती भाजेकारां विकपाक आयिल्लीं ते दिसा म्हाका दिसता ते 100 सुबेज संख्या आशिल्ली तेंची, आनी ह्या मार्केटान फक्त 20-30 जाणां जाताले. सो हेका लागून आमी इन्स्पेक्शन करून जाता इतले व्हडले म्हणजे सगळ्या लोकांक भितर बसपाक मेळटा असो जागो आनी सेपरेट एक नुस्त्याक लागून आनी एक व्हेजिटेबल फ्रुटाक लागून ही 2 मार्केटां आमी बेगितल्या बेगीन त्या जाग्यार आमी करून दिता. फक्त रावले अप्रुवल गव्हर्मेंटाच्या अप्रुवलाक आनी ते बीन फास्ट स्पिडीन आमची एप्लिकेशनां मूव जाल्या, सगळें चालू आसा. सो विदीन म्हाका दिसता 1 ते 2 विका भितर आमी हें काम सुरवात करतले आनी जाय तशें आमच्या लोकांक, आमचे लोकल जे आसा फीश वेंडर, व्हेजिटेबल वेंडर हांकां बेगितल्या बेगीन आमी ही दोनूय मार्केटां करून दितले. आनी एक सांगलें कशें दिसता की थंय केन्ना अशें डिमोलिशन आयलें आनी कितें आयलें, पॉलिटिकल पार्टीज थंय येता, आपली पॉलिटिकल पोळी भाजता आनी वता एकूच दिसाक लागून. दुसऱ्या दिसा आनी कोणूय वतना. कोण येता ते दिसा मातशें कितें भाशणां केलीं, कितें ते दिसा कितें दिलें आनी गेलें. कितले वर्सां जालीं पळयत आयिल्लें आसा. हांव सांगता तशें म्हाजो लोकांचेर विश्वास आसा आनी लोकांक म्हाजेर विश्वास आसा. ताका लागून जेन्ना हांवें उतर दिला हांकां हांव करून दिता म्हणून हांव करून दितलोच तांकां, हें लोकांकूय खबर आसा. सो लोक खंयच्या एका बळी पडनासतना आपल्या मनांतल्यो कितें कितें मागण्यो आसा म्हाका तेंच्यांनी सांगल्या, सगळ्यो मागण्यो आसा हांव तेंच्यो पुराय करतलो विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. आनी फुडल्या 2 विका भितर तुमकां थंय एक बरें मार्केट येवपा हेजी सुरवात, हे फावंडेशन आनी काम सुरवात जाताना तुमकां दिसतलें. सर हो विषय जालो मार्केटाचो आनी व्हेजिटेबल मार्केटाचो. बाकीचे स्थानीक थंय जे आपले बारीक बारीक बिझनस करतात, गाडे बिडे जे असले पळय तेंचेर ते कशें सुरू? थंय आमकां 2-3 ऑप्शनां आसा. एक ऑप्शन म्हणजे कोणाक तरी थंय जागो दिवंक जाय, एक प्रॉपर आमकां मार्केट कशें बांदपाक लागून. थंय नेरूल कम्युनिदाद आसा, नेरूल कम्युनिदाद फुडें येवन आपूण जागो दिवपाक रेडी आसा जाल्यार आमी विथ द हेल्प ऑफ गव्हर्मेंट आमी फंड अरेंज करून प्रॉपर मार्केट म्हणजे कॉन्क्रीट स्लॅब बीन घालून प्रॉपर मार्केट आमी बांदून दिवंक शकता, गाड्यांक लागून जावं आनी शॉपाक अशी करून. पूण आमकां साथ जाय आसतलो कम्युनिदादीचो
नाजाल्यार खंय तरी लँड कोण दिवपाक रेडी आसा जाल्यार लँड म्हणून प्रायवेट कोण आपूण दिवंक फुडें सरना पूण म्हाका दिसता कम्युनिटीत एक अशें ऑप्शन आसा की तांचो खंय कसो जागो आसा आनी ते जर वॉलंटरी दिवंक सोदता जाल्यार आमी हें तुवें सांगलां पळय हे गाडे घालून आमी तांकां दिवंक शकता. सेकंड ऑप्शन आमकां आसा की इन्स्पेक्शन करून म्हणजे सेंटर ऑफ द रोड 25 मीटर रोड 25 मीटर रोड भायर आमकां जर कितें जागो मेळटा जाल्यार थंय आमी लायनीन मुवेबल कार्ट हे एक ऑप्शन सांगता म्हणजे घालतलो अशें म्हणना एक ऑप्शन आमकां आसा की 25 मिटराचें जर थंय आसा जाल्यार प्रॉपरली थंय सामकें बरी फुटपाथ बांदून बऱ्यो लायटी घालून एक रेनोवेटेड फूड हे कशें म्हणटा फूड कार्ट घालून फूड कोर्ट आमी म्हणटात पळय तशें सगळे फूड कार्ट आनी थंय फुडें बसपाक थोडें हें करून सिस्टमॅटिकली आमी करूंक शकता पूण आमकां हेजें इन्स्पेक्शन करून आमकां पळोवचें पडटलें म्हणजे थंय जागो आसा काय ना पळय तो आनी हेजेर आमकां फुडलें प्रायोरिटी म्हणजे दोनी मार्केटां आसतलीं फीश मार्केट आनी वेजिटेबल मार्केट आनी फुडलीं कितें आमकां स्कोपान कितें आसा हें आमी ट्राय करतले करपाक. सर तुम्ही म्हटलें की मार्केट तांकां 2 विका भितर दितले पण मार्केट ज्या जाग्यार आसलेलो थंयच बांदतले थंय कितें जालां जाणा आतां जें मार्केट आसा न्ही तें मार्केट धाकटें आसा सामकें ताका लागून आमी थंय इन्स्पेक्शन करपाचें सर्वेर हाडून इन्स्पेक्शन करून म्हणजे आमकां आतां अशें स्क्वेअर रेक्टेंगुलर आशिल्लें मार्केट आमकां म्हाका दिसता करता आसतना तें लांब करचें पडटलें कित्याक नुस्तें जेन्ना विकपाक बायलां बसता फाटीं फुडें जालें काय एकट्याक गिरायक जाता एकट्याक गिरायक जायना तो इशू थंय आयिल्लो कित्याक थोडे जाणां मार्केटान भितर बसता थोडीं जाणां मार्केटाच्या भायर बसता आनी भायर बसता तांकां ते बायक कोण घेवन तांकां कन्विनियंट जाता भायल्या लोकांकूच गिरायक जाता भितरल्या म्हणजे ते दिसाय तेंचो ताण थंय चालू आशिल्लो सो तेजेरूय पंचायतीक हांवें इंटरवेन्शन करून तेजेरूय सोल्युशन काडूंक लायलां सो आनी एकदां बांदच्या पयलीं तांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन म्हाका दिसता एक लायनीन अशें लांब कशें कितें बांदून जर आमी गेले जाल्यार तें बरें पडटलें कित्याक थंय लोकूय सुबेज बसपाक जातले धाकटे असल्या कारणान फुडें फाटीं अशें घालूंक जायना म्हणजे लोक कमी जाता सो कितें स्कोपान आसा पळय म्हणजे थंय करूंक मेळटा गांवाक एक नवीन मार्केट स्ट्रक्चर जो आसा हो पळोवपाक ह्या काळात मेळटा. ना डेफिनेट 2 विका भितर आमी सुरवात करता. कशें थंयसर ती गुंटी आसा साईबाबाची आनी लग्न सायबाची ती कशें तरेन आसा ती सुद्दां आमी म्हणजे थंयच घालूंक जाय जाल्यार थंय दवरुया पूण नवें मार्केट करता आमी थंयच करता जाल्यार थंय उरलीच ती नाजाल्यार सायडीन सुद्दां करता आसतना ते लोकांक जर थंय ते अग्री करता सायडीन आनी खंय घालून बरी रेनोवेटेड हितून जाल्यार तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन कितें आहा तें आमी करूंक जाता तेजेर कांयच येना प्रॉब्लम थंय दवरता थंय दवरनी आनी खंय घालूंक शकता 2017 इलेक्शन आसा आतां 2 वर्सां उरलेलीं सर कितें कामां तुमचे तर्फे आनीक जावपाचें विजन आसा फुडें फस्ट प्रायोरिटीचेर हांवें प्रायोरिटीचेर सांगलां तशें रस्तो उदक आनी लायट आमी हेजेर भरपूर काम केलेलें आसा 15 एमएलडी प्लांट हेजी पायपां म्हणजे ऑलरेडी वर्क ऑर्डर तेजी म्हाका दिसता फुडल्या मंडे येता ते मंडे ताका मेळटा आनी ती पायपलायन जेन्ना जाली ओएचआर पिलेन एक जाल्लो आसा निल्ला एक बेगींतल्या बेगीन ओएचआर येता रेस मागूस आमी प्रपोज केल्लो आसा सो हें उदक जें आमकां उदकाचो जो इशू आसलेलो सामको प्रायोरिटीन म्हाका सॉल्व करपाक जाय लायटीचो इशू सॉल्व जालेलो आसा कित्याक 350 करोड जेन्ना मोडून आमच्या हितून सबस्टेशन नवें आयलां सालिगांव ह्या वाठारांत मातसो लायटीचो प्रॉब्लम आसा पूण ज्या तरेन काल केबल बीन आमी ओडल्या सगळो त्या आयडीचो इशू सुटावो जातालो उरलो हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड 100% सगळें कंप्लीट जातलें हांवें आत्तां तुमकां सांगलां तशें की ह्या म्हयन्या भितर एटलिस्ट तुमकां 10 फावटी तरी हांव रिक्वेस्ट करतलो आमच्या हॉट मिक्सिंग रोड जे आसा हे तवण सोयऱ्याक लागून आमचे आतां काल तुमी जर पळयल्या 2 दीस पयलीं जाल्यार बार्देसान 11 टेंडर आयल्या रोड्सांचे आनी 11तले 6 टेंडर फक्त सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आसा सो हेजे वयल्यान तुमकां कळ्ळें आमचे पर्सेंटेज ऑफ वर्क्स कितें डेवलपमेंटान चालू आसा पळय ते मॅक्सिमम कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी मॅक्सिमम रोड्स आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कंप्लीट जाता तुमी पळयतले. सालिगांव ह्या वाठारांत सीएमा तर्फे तुमकां जायतीं कामां तुमच्या वाठारांत सद्या जाल्ली आसा सद्या रिसफाईच्या हेचेर कितें हांव खरेंच मना काळजांतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या तर्फेन आनी आमचे सगळे स्थायीक लोक जे आसा म्हणजे कॉन्स्टिट्युएन्साच्या तर्फेन कित्याक भरपूर सपोर्ट आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान केला विविधशीं कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमी पळयतना तुमकां हांव आपूण तुमच्या फुडल्यान साक्षीदार तुमी आसा व्हडलें अशेंच काम हांव ट्राय करतलो की ह्या म्हयन्याच्या एंडाक सुरवात करपाक म्हाका दिसता फुडल्या विकान बीन जावंक शकता जे कम्युनिटी हॉल आसा आनी जे GSIDCच्या मार्फत जवळ जवळ 20 कोटीच्या वयर हेजी रक्कम हेका खर्च करून जे टेंडर अमावंट आसा 1 विका भितर ते तुमकां पळोवंक मेळटलें मेजर काम म्हणजे येदो व्हडलो हॉल आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन नाशिल्लो तो हॉल तुमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येताना दिसतलो फुडें वता आसतना म्हाका दिसता जेन्ना तुमी रिशफलाचें उलयले रिशफल सगळें पार्टी आनी सीएमाचें म्हणजे तेज्या देखरेखीचें सगळें जाता हांव सामकें ओपन हें करून सांगता की हांव खंय आसा तें हांव खूश आसा
तुमचें चेअरमॅनशिप नांव घेतलेलें आसा ना हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की म्हाज्याकून वयर आनी हांव आमचे ऑनरेबल कलंगूटचे एक्स मिनिस्टर ते आनी आतां MLA मायकल लोबो आसा म्हाका दिसता ताका सुद्दां मिनिस्ट्री मेळपाची भरपूर गरज आसा आनी ताका ऑनरेबल मायकल सराक जर मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार म्हाका दिसता बार्देजानूय आमी भरपूर स्ट्रॉंग जातले बार्देजानूय म्हणजे जी कामां उरल्या ही कामां जाग्यार घालपाक आमकां स्ट्रेंथ मेळटली फुडल्या 27 जेन्ना इलेक्शनाचें तुवें आतां हें काडलां 27 सुबेज मॅक्झिमम सीट बार्देजांतल्यान म्हाका दिसता मायकल लोबोक मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार येतली हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करतां की जाता जाल्यार न्ही दिवची म्हणून आमचे ऑनरेबल कलंगूटचे MLA जे आसा आनी एक्स मिनिस्टर मायकल लोबो हांकां मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार खरेंच आमचें बार्देस स्ट्रेंथन जातलें सो हांव रिक्वेस्ट करतां की म्हाज्या पयलीं म्हाजे सिनियर्स आसा आनी तांकां ही मिनिस्ट्री जर दिली जाल्यार BJP म्हणून आमकां भरपूर फायदो जातलो. सर नेरूल फार्मर्स जे आसा ते म्हणटा की तांकां फ्री सर्वीस मेळना कंपेर्ड टू कन्सल्ट एक सेपरेट MLA आहा कलंगूटचो मायकल लोबोकूय तांकां फ्री सर्वीस दिता तेंच्या कॉन्स्टिट्युएंट. हय फ्री सर्वीस म्हणजे म्हाका म्हाज्या हिसपान तूं फर्टिलायझर बीन ते डिस्ट्रिब्यूट करता पळय ते म्हणटा आसतले आमच्या पंचायतींनी न्ही किलेन पंचायत हे फ्री डिस्ट्रिब्युशन करता सो उरलेल्यो आमच्यो पंचायती आसा हांवें तांकां सदांच सांगलां की कितें कोणाक खरंच गरज आसा जाल्यार म्हाका सांगचें हांव तेंचे कडेन फर्टिलायझर मॅन्युअर तांकां कितें जाय तें हांव तेंचे कडेन पावोन करता म्हणून जर तुमकां कोणें तुमचे कडेन कोण पावल्या कोण उलयल्या आनी तांकां जर जाय तेंच्यांनी अवश्य म्हाका सांगचें की तेंचे कडेन जर जायना शेत करपाक लागून तांकां अशें म्हणजे बर्डन कशें आसा ओवर रेट चड आसा जाल्यार हांव 100% रेडी आसा हांकां हेल्प करपाक तांकां जाय तेंच्यांनी अवश्य म्हाका सांगचें हांव तेंचे कडेन फर्टिलायझर मॅन्युअर कितें आसा तें हांव पावयता तांकां. सर ते फार्मर्स ब्लेम करता पंचायतीक पंचायत खंय जो MLA कन्सर्न म्हणजे केदार नायक जावन तुमी आसा तुमी जी फॅसिलिटी प्रोवायड करता ती पंचायत आडोवन दवरता आनी पंचायत फार्मर्सांक दिना अशें सुद्दां म्हणटा ते. ना अशें कांय ना म्हणजे एग्रीकल्चराक कितें स्किमी आसा न्ही एग्रीकल्चरल स्किमी थ्रू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांतल्यान येता म्हणजे कितें आसा तांकां सबसिडी मेळटा तांकां सबसिडायज ते हार्वेस्टिंग मशीन मेळटा तांकां फर्टिलायझर मॅन्युअर जें आसता बियाणें जें आसता हें सबसिडायज रेटीन तांकां मेळिल्लें आसा ते पंचायत मेजर रोल कांय प्ले करना पूण तांकां जर जाय जाल्यार हांव तुवें निल्ला गांवचें म्हटलें निल्ला गांवच्या शेतकारां कडेन हांव फुडल्या 8 दिसां भितर एक मिटींग कॉल आउट करता आनी तांकां कितें म्हणजे तेंचे कितें डिमांड आसा तेंच्यांनी म्हाका सांगूनी म्हणजे म्हाजे कडेन केन्नाच पावूंक ना पूण तुमच्या मार्फतांतल्यान हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा की तुज्या मार्फतांतल्यान म्हाका एक कळ्यो तरी गजाली की कोणाक तरी खंय कितें कमी पडटा हांव डेफिनेटली तांकां ह्या विकानूच मिटींग तेंचे कॉल आउट करता आनी तेंचे कितें डिमांड आसा तेंच्यांनी मांडुनी म्हाजे कडेन जाता इतलें हांव तांकां हेल्प करपाक ट्राय करता. सर जेन्ना नेरूल वाठारांत जी शॉपां डेमोलिश करतालीं आनी तेज्या फाटल्यान जे हॉटेल्स आसले त्या हॉटेलान खंय MLAचो हात आहा अशें लोकल्स म्हणटा आनी मुद्दम डेमोलिशन केलां अशें सुद्दां प्रेसां मदीं म्हटलें. ना ते तुमी कशें पळयता प्रेस भाव तुमकां सगळें म्हणजे डिटेल खबर आसपाक जाय कित्याक डेमोलिश जालें खंयच्यान डेमोलिश जालें आतां पॉलिटिशियन थंयसर एक सोशल वर्कर आयलोलो तेणी तशें म्हटलें ना तेच म्हणटा आतां हांवें आतां तुमकां म्हणटा आसतना आपले पॉलिटिकल पोळी जी आसा ते भाजपाक लागून त्या टायमार थंय पावतात आनी ते मागीर नाच जाता ते पयलें आसतलें आनीक दिसना तुका ते गेले आतां सो तुमी प्रेस भाव तुमी एड्युकेटेड सगळे सो कित्याक लागून डिमॉलिश जाला कितें जाला खंयच्यान कितें ऑर्डर आयला हे म्हाज्याकून चड तुमकां खबर आसा हायकोर्ट मॅटर तें म्हणजे केन्ना खंयच्याय हितून कोण आयलो आनी ते कितें डिमॉलिश करपाक लागून तें तशें जावंक शकना सारकें उलयता न्ही हांव म्हणजे कोणूय आयलो आनी फाल्यां डिमॉलिश केलें अशें जावंक शकना ताका कितें तरी बेज आसपाक जाय ताका कितें तरी ऑर्डर आसपाक जाय सो ही ऑर्डर हायकोर्टांतल्यान आयिल्ली आसा आनी आमी तें ट्राय केलें भरपूर तेजे स्थायीक गाडेकार आसा तांकां घेवन हांव CM कडेन वचून आमी ट्राय केली ती फुडें डिले करपाक एक सोल्युशन कितें काडपाक लागून ताका सोल्युशन मागीर फुडें वचून येवंक ना आमी तांकां सांगलेलें की एक सायडीन जर आमी गाडे जर घालूंक जातले आनी ते 25 मिटराचे जर भायर आसा जाल्यार आमकां ते थोडे सेव करूंक मेळटलें म्हणून पूण तरी तेजेर फुडें उपाय काडून विचार करून कितें हांवें आतां सांगलां तशें कितें विचार करून कितें जर सोल्युशन येता ताका जाल्यार तें आमी अवश्य काडटले पूण येते कोण कितें म्हणटा खंयच्या हॉटेलाक लागून खंयच्या हेका लागून तशें केन्नाच आसना कित्याक हे डिमॉलिशन आनी हें आसा पळय तें म्हाका दिसता खूब टायम जालो पयलींच्यान तें हायकोर्टान चालू आसा आनी फायनली आतां जजमेंट आयिल्लें आसा. लास्ट टायम जे डेमोलिशन थंय आयलेलें तें तुमी तो स्टॉप केलेलें हय डेफिनेटली आनी कितें इन्स्ट्रक्शन त्या टायमार तेन्ना आमी बायट दिल्या ती पयली आसतली की आमी तेन्ना डिमॉलिशन स्टॉप करून आमी रिक्वेस्ट केल्ली की आमी जाता जाल्यार हे कित्याक ते गाडे जेन्ना आसा भितर तेंचे फ्रीज आसले
तेंचे सगळे मिक्सर आनी कितें वेल्युएबल्स कितें कितें आशिल्लें ते आयले आनी ते मोडून जेन्ना JCB उडयता ते गाडो वता तो वता पोट वता तेज्या बरोबर तेंची मेहनताची घामा कश्टाची ते फ्रीज ते कितें मिक्सर ते कितें शोकेसी भितर आहा त्यो नाशाडी जावन वता सो आमी तेन्ना तांकां रिक्वेस्ट केल्लें की आमकां थोडो टायम दिया आमी थंयच्यान तें सामान काडटा म्हणून तेन्ना हांवें बायट दिलेली आसता ती तुमी पयली आसतली सो तेन्ना म्हणजे आमची वॉलंटरिली आमी जाता इतलें आमी भितरलें सामान वेल्युएबल्स कितें आहा तें काडटा कित्याक कितें जाता मागीर ते काडून मागीर एटलिस्ट डिमॉलिश केले लोकांक तरी ते थोडे त्रास म्हणजे पयशांनी थोडे लॉस आहा पळय ते कमी जातले सो हेका लागून आमी लास्ट टायम तांकां रिक्वेस्ट केली सर म्हजो लास्ट क्वेश्चन सालिगांव वाठारांतलो जो रोड आसा आनी तो इलेक्ट्रीक केबला खातीर खणलेलो ते केन्ना पर्यंत रिपेर जावंक शकता हांवें आत्तां तुमकां मेन्शन केलां तें की तो रोड ऑलरेडी अप्रूव्ड आसा पावसाच्या पयलीं 100% कंप्लीट जातलो कितें आसा जाणा ते ट्रेंच मारली काय ना ट्रेंच मारली आनी थंय हॉट मिक्स एकूच दिसान केलो तुमी उरलेल्या रोडान तेका सिंक जाता रोड तो आनी तेका खळी पडटा सो तेका लागून तें हें करून थोडे दीस उदक सोडचें पडटा सो आतां कंटिन्युअसली आमी ते हें करून थंय टँकरान उदक सोडटा माती सेटल जाली काय तेच्या वयर आमी ते मागीर लोबार हे घालून मेटल खडी आमी म्हणटा ते घालून मागीर तो रोल करपाचो आसता सो तेका लागून थोडे दीस रावल्या तशेंच सायमल्टेनियसली वॉटर पायपलायन थंय येता सो ती 2-3 दिसां भितर चालू जातली दोन्ही कामां वांगडाच करूंक मेळना आशिल्ली 2 JCB वांगडा घालूंक मेळना सो एक कंप्लीट केल्या एक 8 दिसां भितर ते कंप्लीट जावन म्हणजे बिफोर मन्सून तो रोड टोटल हॉटमिक्स जातलो थँक्यू सर थँक्यू